हॅलो गुड मॉर्निंग, कशें आसात? तर आज नारळी पौर्णिमा, तुमकां सगळ्यांक नारळी पौर्णिमेच्या हार्दिक शुभेच्छा। तर आता च्या बी सगळी जाली, पूजा जावन च्या बी जाली आणि आता दंपर रांदून पान दाखोवन मागीर आमी आईगेर वयतली रक्षाबंधनाक। तर मागीर तुमकां थंय मेळटा, बाय। तर आता जेवन बी सगळे आमी भायर सरलेले आसा आणि सकाळच्यान मोबायलाचेर सर्कुलेट जाल्ले की 1 ते 1:30 ते 9 पर्यंत राखी बांदप अशें म्हणून सर्कुलेट जाल्ली। त्या खातीर आमी 3 आतां भायर सरल्या, ऑलमोस्ट 3 जाल्या। तर आतां आमी वयता व्हड भावागेर। तरी आमी भटा फोन केलो आनी कन्फर्म केलें की टायमींग विचारलो, मागीर तेणें सांगलें सारकें 1:30 ते 9 म्हणल्यार आसा टायमींग, मागीर ना म्हणून। तर आतां आमी वयतना सामकी भाव सारको बिजी, कित्याक हो टायम तेगेलो 3-4 म्हणल्यार तो सारको दूद काडपाक बिजी आसता आनी मागीर दूद काडून सोसायटी बी घेवन वयता म्हणल्यार सारको बिजी आसता। आनी तो राखी बांदून सुद्दां तितूंतलो आनी टायम काडून आमकां हें पळय तें पळय, सामकें आपल्यान हें रयलां तें रयलां अशें करून तो कितें कितें दाखयत आसता। आनी ताका फार्मींग सारकें खूब लायक, कितें हें रयतलो तें रयतलो, 1 मिनीट तो रेस्ट घेयना। आनी आमी जर पळयना तर जाल्यार बी ताका राग येता, म्हणून आमी तें पळयताच, कितें कितें दाखयता तितलें पळयता। वाटेर हांगा हाज्या देवा पांय पडून हांव गेलें। तर आतां आमी पळय जस्ट पावलें, आतां भावागेर पावलीं, आतां पळय भितर सरता। तर आता पळय राखी बांदून जाली आणि आता दोनी त्यो भयणी येवना, दोनी भयणी येवना, तेंच्यांनी म्हाजे कडेन धाडून दिल्लें। आणि आता व्हडल्या भावागेर राखी जाली आणि आता त्या भावागेर वयता म्हणल्यार तो सद्या भायर सरलेलो आसा, कितें कामा खातीर भायर सरला। त्या खातीर आतां आमी थंय वचपाना, हांगाच दवरतली आणि आतां आमगेली पळय च्या बी पिवन आतां मागीर भायर सरतली। तर हो म्हागेलो व्हडलो भाव रमेश भाऊ। हाय, कशें आसा? ना रे टायम जाता, मागीर नेक्स्ट फावट येता पळोवपाक कितें रयलां आमी तें। पावस बी रयला म्हणल्यार ते सगळे रोप चालू आसा न्हू पावसान। तरी बी अंदू कितें रयलें तुवें? कांय रोवना अजून? ना, एक्चुली हांवें तुमकां सगळें घातलेलें आसा, हेमां घातलें, मुगापूर गेल्या त्या वर्सा हें घातलेलें, मागीर सद्या न्यू आतां मेल्या ते न्यू घातलें मारयो। आनी मेन म्हटल्यार म्हागे सद्या 1-2-3 कवाळी मुगाची शिवडी म्हणल्यो, कळ्ळें तुका? आनी त्या निमतान हांवें आतां अंदू हांवें पाडेली हाडून त्यो सगळी शिवडी कट करून तांकां पिशवी घालून तांकां फुल्ल ऑपरेट केल्या गो, म्हणल्यार परत तुका ते लागपाक लागून। आनी हें म्हाजें म्हणटा कल्टिवेशन म्हणटा तूं म्हाका 1-2 वर्सां थोडी आशिल्लें आनी थोडी लागता थोडी लागना अशें जाता। आनी पळोवपाक गेल्यार घातलें काय कितें? हय, पळोवपाक गेल्यार तुमकां पळोवपाक येता, पूण म्हाजें मुगो कितें हेवटेन दूद घेतलें तें सद्या निर्पणच लागलें म्हाजें बरोन मुगो, तो कंपल्सरी सगळें जाल्लें। आसतडांचेर 4-5 उरल्या, कळ्ळें तुका न्हू? आनी कशी सद्या म्हणल्यार म्हाका टायम मेळना तसलें म्हणल्यार ताका तेंचो उपाय आसा की ताका आतां साडी घालपाक जाय, प्लस तुका तें मातशें दुखोवपाक जाय ताका। करून म्हणजे जालें तें हिसपान तें मोठें जाल्लें, आतां म्हणून सामकें बारीक जावन तें चडटा। ओके, आनी मेन म्हटल्यार गायेचो तुका म्हाका खबर आसा, येल्ल्या दिसाक आमी बिजी आसता। हो मुगो आमी दूद रोयलो 22-23 दूद येता, मोठें म्हणजे ते म्हणून ते कांय तितलें हें जालें, पूण जाल्या, पूण येयले ते फुल्ल्या जातलें। तुका हांव बेस्ट जाल्लें, हांव मोठें, पूण आतां अकस्मात तें पडपाक लागलें, कशें म्हूण कांय कळना। पाकी खाता गो, पाकी येता पाकी वयता आतां आमचे बॉक्सर। तर भाऊक ह्या झाडा बद्दल खूब म्हायती आसा, आमकां तरी कांयच कळना, तरी ताका तितलो टायम नाशिल्लो, आमकांय बी टायम नाशिल्लो, म्हणून मातशी बेगीन आमी हें केली,
ते सगळं ग्राफ्टिंग धरून सगळं माहिती खूब आहा. तर बाबा आता पावस झडपा लागला सारको. ही पळय हरयाळी मातशी घेता आमगे हरयाळी ना पयलांनी हरयाळी कितली सोदली मेळना म्हाका. इली हांवें रयली म्हणटकी बरी जातली न्हू. हे बेगे अशी जाता हांगा कितलीशी आसा इली आमगेर आनी कितले हाडून रयले हांवें फुल्या जायना कित्याक आमगे शेडी माती ती सामकी तांबडी माती हांगा रोखडी किल्लोन येता पळय कसली झाडां रयली हांगा किल्लतात आमगे ती सारकी शेडीची. सगळ्या सुतापुनीची पुरबी आज मी बहीण येयल्ली आसा रक्षा बंधनाक आनी आमकां एक राखी बांदल्या. तशेंच आमची 2 भयणी येवपाक उरलेल्यो त्योय बी आज येवना. ती तांकां येवपाक मेळना. तर आसतना ती भयण म्हाजी ती घेवन येयली राखी आनी तीन तिगांची आमची मेळून आमकां राखी बांदली. तशेंच वर्सान वर्स येता आमकांय मातशें बरें दिसता पळोवपाक सगळें बरें उमेदीन हें करतात. आनी तशेंच आमी भावाभिची मागीर तांगेर वयता रिटर्न आनी ती आमकां मातशी अशें आसोन घेवन आमचें चलता. तर आता आमी वचपा वयता. आतां पावस बी झडपा लागला सकाळी आतां तो भावना खंय मातसो लेट पावतलो आनी आतां आमी वचपा वयता. तर ओदोच्यान ही बरी उलयल्या पूण व्हिडिओ ऑन करता म्हणल्यार ती नाका करून धांवतात लसता ती येवपा. तर आतां पावस मातसो झडटा तर आतां आमी वयता. बाय. तरी पळय जस्ट ही आतां बाबू कुकू भावोजी बी पावल्या ही आतांच येयल्या. तर आतां पळोवंक शकता पळय भाव सारको बिजी आतां सोसायटी वयता दूध घेवन. बरें रे भाऊ. बरें बरें करून बरें.